नमस्कार. गोयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, तुमकां सगळ्यांक कोंकणी राजभास दिसाची हुनहुनीत परबी. 4 फेब्रुवारी 1987 ह्या दिसा गोंयांत राजभास कायदो लागू जालो आनी कोंकणी आमची राजभास जाली. कोंकणी प्रजेचो आवाज ह्या संघटने खाला राजभास चळवळीन वांटेकार जाल्ल्या सगळ्या ल्हान व्हड कोंकणी मोग्यांक म्हजें नमन. कोंकणी भास ही गोंयची वळख. अंदूचें वर्स ओपिनियन पोल दिसाचे 60वें वर्स. मडगांवचो आवाज हे वर्स अस्मिताय वर्स म्हणून मनयता. कोंकणी अस्मिताय फुडें व्हरपाक आमी वावुरतले अशें उतर हांव तुमकां दितां. कोंकणीचे मालगडे शेणै गोंयबाब हांच्यो 4 ओळी म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक राजभास दिसाची परतून एकदां परबी दिता. हे माये अस्मिताये, तुका ही होरावणी, उर्बा देणी अमृतवाणी, जैतिवंत कोंकणी. सगळ्यांचे बरें जावं.